आम्ही आयज चीफ टाउन प्लॅनर मॅडम बटिका डोंगोर हिका मेळपाक येयल्ले रिगार्डींग हॅरेसमेंट इन TCP डिपार्टमेंट. अख्ख्या गोंयांत जी TCP डिपार्टमेंट जी आसा तेज्या बद्दल एक रिप्रेझेंटेशन घेवन येयल्ले आनी तिका आमी मॅडमीक रिक्वेस्ट केला जे गोंयचे आमचे गव्हर्मेंट स्टाफ किंवा आमचे गोंयचे लोक जेन्ना आमी प्लॉट घेता आनी जेन्ना प्लॉट घेतल्या उपरांत प्लॉटाची किंमत तुमकां खबर आसतली आयज कितें जालें कमीत कमी 70 ते 80 लाख 200, 300, 400 मिटर जे आसा 1 कोटीच्या पर्यंत आयज प्लॉटाची किंमत जाल्लेली आसा. तेका लागून जेन्ना आमी प्लॅन एप्रूव करता एप्रुवलाक जेन्ना घालता तेन्ना TCP जेन्ना वयता तेन्ना एका म्हयन्याच्या भितर हो पास एप्रूव जायना प्लॅन. तेका लागून आमी तिका मॅडमीक रिक्वेस्ट केला जे आमचे गोंयचे भाव कसले एप्लिकेशन घेवन TCPन जर येयले जाल्यार तेंचे कितें आहा ती मिस्टेक ऑन द स्पॉट सांगपाची आर्किटेक्चराक सांगपाचें आनी तेंचें करेक्शन करपाचें आनी विदीन 30 days कसलें जावं घराचें रिपेरींग हावज आसूं कितें आसूं तें बेगिनल्या बेगीन तांकां टॅक्निकल क्लियरन्स दिवपाचें. मागीर हे टॅक्निकल क्लियरन्स घेवन जेन्ना आमी पंचायतीन जेन्ना वयता पंचायतीन सुद्दां आमी पंचायतीच्या सरपंचाक सेक्रेटरीक सुद्दां रिक्वेस्ट करता 30 दिसाच्या भितर विदीन 30 days लोकांचे कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिवपाक जाय. हांगा टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगान ऑफिस सर जे आसा ते कमीत कमी 2 महिने 4 महिने 7 महिने लायता. आज येवप फाल्यां येवप परवा यो करतात. हेजे फुडें अशें जावंक फावना म्हणून आमी तिका रिक्वेस्ट केला आनी तेतून तूं लक्ष घालपाचें आमी सांगलां. सेकेंडली आमचे हांगा गोंयचे दोंगर जे आसा गोंयचे आमचे एग्रीकल्चर लँड जी आसा आनी बाकीची इतर लँड जी आसा जे आमची गोंयची ब्युटी 30 वर्सां पयलीं 40 वर्सां पयलीं आसली तशीच बाकीचे उरलेले दोंगर जे आसा न्हू ते आमकां तूं रिटेन करून दवरूंक सांगला. आनी तिसरी गोश्ट जे ऑफिसर गव्हर्मेंटाचे जे आसा टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगान ऑफिसान जर कोण त्रास जर करता तांकां हांवें एक रिक्वेस्ट अशें सांगला की जेन्ना आमी एप्रुवलाक जेन्ना प्लॅन जेन्ना घालपाक वयता एक आर्किटेक्चर वांगडा आसता त्या आर्किटेक्चराक घेवन प्रत्येक एप्लिकंटाक जर कोणाक खबर नासता त्या एप्लिकंटाक घेवन आर्किटेक्चरान तेंचे वांगडा येवपाचें आनी ऑन द स्पॉट फायल जेन्ना इनवोर्डाक घालतली तेन्ना मिस्टेक काडल्या उपरांत ऑन द स्पॉट 2 दिसां भितर 3 दिसां भितर प्लॅन घालपाचो आनी एका म्हयन्या भितर हो प्लॅन एप्रूव करून दिवपाचो म्हूण तिका रिक्वेस्ट केला. तिका उदाहरण दिता आसतना हांवें अशें सांगलां की जेन्ना आमी जेन्ना कोर्टान ऑनरेबल जेन्ना कोर्टान जेन्ना वयता आमकां कोर्टाचे कायदे खबर नासता म्हणून आमी एक एडवोकेट अपॉयंट करता आनी एडवोकेट आमचे तर्फे उलयता. तसोच आमकां कितें आमकां कोर्टान झगडपाक कळना आमकां सांगपाक कळना म्हणून आमी आर्किटेक्चर हो मेन तुमचे कडेन आसपाक जाय. लोकांची 30 दिसां भितर हें काम जातलें म्हणून आमी जावपाक जाय म्हणून सांगलां आनी हेजेर कितें ना कितें तरी उपाय योजना कर म्हणून सांगल्या. हांगा आमचे थोडे भाव TCPचेर येयल्ले बोर्डचे काडलेले आनी रातचे हांगा न्हिदलेले कित्याक लागून हांगासून कामां जायना म्हणून तेन्ना ह्या ऑफिसांसून एक हांगा 4-5 फायली गायब जाल्ले म्हणून गोंयचे चीफ मिनिस्टरान सांगलेले. तेन्ना गोंयचे चीफ मिनिस्टराकूच हांव प्रश्न करता जेन्ना तुजो गव्हर्मेंट स्टाफ स्वताचोच जेन्ना रिटायर जाता आनी तोच फायली म्हापसा टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगान ऑफिसान सुशेगाद बसता आनी आपल्या ऑफिसांसून फायली काडटा आनी सगळ्या तोच स्वताहून हाताळता. जेन्ना आमी जेन्ना तेन्ना विचारले तेन्ना तो म्हाका कितें विचारता तुका अशें व्हिडियोग्राफी काडपाक तुका परमिशन आसा का म्हणून ताका हांवें कितें तें सांगलें त्या दिसा. ताका लागून गोंयचे चीफ मिनिस्टर विचारता हे जेन्ना ऑफिसांत जेन्ना आमचे कोण गोंयचे सगळे भाव एकठांय जाल्ले रातचे थंय रावले म्हाका तरी दिसता गव्हर्मेंट स्टाफ जो आसा हो स्वताहून आमचेच भाव ते हांव तांकां वायट म्हणिना गव्हर्मेंट स्टाफ हे गोंयच्या लोकांक लागून आसा. हांव तुमकां इतलें सांगूंक करता गोंयचे जनतेक की हे जे MLA निवडून दिता ते 5 वर्सांक निवडून दिल्या उपरांत ते मिनिस्टर जाता मिनिस्टर जाल्या उपरांत कोण तरी चीफ मिनिस्टर जाता. आतां तुमच्या घरा कडेन जेन्ना येतले तेन्ना हांव तुमकां पांयां पडोवन रिक्वेस्ट करता हे जे मनीस फाटल्या दिसांनी 56 गांव 56 विलेजीस अर्बनायजेशन जे करता म्हणून सांगलेलें न्ही ते लक्षांत धरा. तुमकां गोंय जर वाचोवपाचें जर आसा आयच्यान तुमी एक कानाक असो चिमटो काडात की हे BJPचें सरकार 2027 जेन्ना परत येवपाचो प्रयत्न करतलो हे विकते MLA घेताय तुमकां खबर आसा आनी खंयचे परिस्थितीन हे सरकार हे करतले आनी गोवा हे 56 गांव जे 56 इंच छाती म्हणटालो नरेंद्र मोदीजी 56 असे तुझ्या सारखे पळणारे म्हणणारे भीमा कोरेगावचे मनशांनी तुमकां दाखवून दिलेली हिस्ट्री आणि 56 गाव आमचे वेचून काढलेले भारतीय जनता पार्टीचे सरकार. आम्ही भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक आयज सांगूंक सोदता
तो 56 जो फिगर जो काडलेलो आसा न्हू गोंयकार आमचे तुमकां हे 2027 जे पणजी शहर जे आसा न्हू तुमी हे अर्बनायझेशन जे जाल्लेले आसा न्हू म्हाका कदाचित हांगा झाडां लावपाची मुख्यमंत्र्याक गरज आसा कित्याक लागून आमची ज्यो विलेजी आसा आमची थोर परंपरा आसा आमच्या गोंयच्या जमिनीक हिस्ट्री आसा गोंयच्या गांवांक हिस्ट्री आसा. हो व्हिडिओ पळयलेलो आसतलो सगळ्या चॅनलाचेर हो व्हिडिओ फामाद जाल्लो. एक रिटायर्ड ऑफिसर येवन डायरेक्ट TCP म्हापसा तितून येता आनी डायरेक्ट तो गव्हर्मेंटाच्या कदेलीचेर बसता आनी फायली काडटा चॅक करता आनी हे ते व्हडले बॅग भरून काय बॅग हाडटा तो फायली भरून तो घरा व्हरता कितें खंय व्हरता तें आमकां कांय खबर ना. तो थंय बसता आनी जेन्ना संजय बर्डे ताका विचारता की तुका कोणी सांगला तो म्हणटा कितें म्हाका सरान सांगुनी म्हणटा तो वच म्हणून हांगाच्यान जाल्यार आपूण वयता म्हणटा तो. म्हटल्यार हेजें कशें जालें की कोणाचो तरी बऱ्या व्हडल्या मनशाचो हितून हात आहा अशें तरी आमकां दिसता. कित्याक लागून कोण सर तो. आतां आमी मॅडमी कडेन मेळपाक गेल्लेली आनी मॅडमीक सांगलां आमी मॅडम म्हटलें हेजेर म्हटलें स्ट्रिक्टली एक्शन जावंक जाय म्हणून तिणेंय सांगलां आमकां स्ट्रिक्टली तेजेर एक्शन जातली म्हणून. आनी थंय CCTV कॅमेरा आहात पळय ते नात. खंय TCP एकूय CCTV कॅमेरा ना. तेंचे टॉयलेट सामकें ना. थंय जाणटी येतात पळय तांकां बसपाक जागो ना. सगळे बुरशे जाल्लेले आसा थंय आनी एका फायली थंय दवरपाक कोणीन एलावड केले ही आमी इन्क्वायरी मागला. इन्क्वायरी हेजेर जावंक जाय 100% आनी तेजेर कितें ती एक्शन जावंक जाय. तशेंच नगरपालिकेक कोण तरी एकटो आमदाराचो मनीस येता तो फायली दवरता थंय आनी फायली दवरून तो वयता. जेन्ना आमी CCTV फुटेज मागली तेन्ना तेंच्यांनी सांगलें की आपले कॅमेरा हे बंद पडलेले आसा. कित्याक फाटल्या दिसांनी म्हापसा नगरपालिकेन सुद्दां फायली गायब जाल्लेल्यो. आमी तेजेर पुलीस कंप्लेंट केली